नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं ह्या आसा राजेश वजरीकार हांणी बरोवन धाडिल्लें जिल्लो वार्तापत्र. वाचपी राजश्री कामत. सांखळी पालिका वाठारांत पावसादीच्या कामाक सांखळी पालिके तर्फे नेटान सुरवात केल्या. दर वर्सा सांखळेच्या वाळवंटी न्हंयक येवपी हुंवाराक लागून सांखळे बाजार वाठारांतल्या सकयल्या भागांतल्या प्रस्नाक लागून येवपी हुंवार आनी ताची परिस्थिती नियंत्रणांत हाडपाक पालिकेन पूर प्रतिबंधक येवजण तशेंच पावसा आदींची कामां करपाक सुरवात केल्या. ह्या कामांत पालिका वाठारांतलीं गटारां उसपप, चिखल साचून हुंवार परिस्थितीत भर पडटा ते व्हाळ मशिनाच्या माध्यमांतल्यान साफ करून घेवप, तशेंच पालिका वाठारांत आशिल्ल्यो बांयो साफ करप, येरादारीक आडमेळी हाडप, झाडां कट करप अशी वेगवेगळी कामां सुरवात जाल्या. सध्या सांखळी पालिका मैदाना लागसार आशिल्ल्या व्हाळाची साफसफाईचें काम करपाक सुरवात केल्या. कारण दर वर्सा ह्याच व्हाळांतलो चिखल आनी हेर घाणाक हाका लागून सांखळी पालिका मैदान तशेंच कदंबा बस स्थानक वाठार पावसाच्या दिसांनी उदक तुंबून राविल्ल्यान हुंवारांत भशेन स्थिती निर्माण जाता. अंदू सांखळी पालिके तर्फे पावसा आदींची सगळीं कामां पुराय जावपाक पावल्या अशी माहिती नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू हांणी दिली. सांखळी नगरपालिका वाठारांत सांखळी बाजारात दर सोमारच्या सप्तकी बाजारात पुरुमेताचो बाजार तशेंच सामान खरेदी करपा खातीर आनी विक्री करपा खातीर सांखळी नगरपालिकेन खास उपाय येवजण आंखल्या अशी माहिती सांखळेचे नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू हांणी दिली. सांखळी आनी दिवचल म्हालांतलो तशेंच सत्तरी म्हालांतल्या लोकां खातीर एक म्हत्वाचो असो हो बाजार. ह्या बाजारांत आयज तशेंच फुडले 2 सोमार भरपी सप्तकी बाजारांत पुरुमेताचें सामान उपलब्ध करून दिवपा खातीर विक्रेते आनी ग्राहक हांकां बरें पडचें म्हूण खास उपाय येवजण पालिकेन आंखल्या. हे पालिकेन जे बदल बाजारांत केल्ले आसा त्या उपाय येवजणेक सगळ्या नागरिकांनी आनी विक्रेत्यांनी पालव दिवपाची गरज आसा. इतले मजगतीं सांखळे पालिकेन येरादारीत जे बदल केल्यात ताका सहकार्य करचें अशें आवाहन नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू हांणी केलां. दिवचल नगरपालिका वाठारांत रावपी नागरिकांनी तशेंच दिवचल पालिका वाठारांत आशिल्ल्या वेपाऱ्यांनी आपापले कर तशेंच आपापली घरपट्टी तशेंच वेवसायीक कर दिवचल नगरपालिका कार्यालयांत भरपाचें आवाहन दिवचल नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष विजयकुमार नाटेकार हांणी केलां. नाटेकार हांणी आकाशवाणीच्या खबराकारा कडेन उलयतना सांगलें की नगरपालिका वाठारांतल्या ज्या नागरिकांनी आपली वर्सुकी घरपट्टी अजून पालिका कार्यालयांत भरूंक ना तशेंच ज्या वेपाऱ्यांनी आपलो वेवसायीक कर तशेंच हेर संबंधी कर अजून पालिका कार्यालयांत भरूंक ना तांणी बेगोबेग आपलो कर घरपट्टी नगरपालिका कार्यालयांत भरपाक जाय अशें नगराध्यक्ष विजयकुमार नाटेकार हांणी सांगलें. दिवचल नगरपालिका मंडळाची बसका जाली. ह्या बसकेंत स्टँडींग कमिटीचेर नगरसेवक सुदन गोवेकार आनी रियाज बेग हांची बिनविरोध निवड जाली. दिवचल नगरपालिकेच्या जाल्ल्या स्टँडींग कमिटीच्या बसकेंत सुदन गोवेकार, रियाज बेग आनी रंजना वायगणकार ह्या 3 नगरसेवक अर्ज घेवन गेले. मात रंजना वायगणकार हिणें आपलो अर्ज सादर करूंक नाशिल्ल्यान रियाज बेग आनी सुदन गोवेकार हे दिवचल नगरपालिकेच्या स्टँडींग कमिटीचेर बिनविरोध वेंचून आयले. नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष विजयकुमार नाटेकार आनी पालिका मंडळाचे हेर सगळे नगरसेवक ह्या वेळार हजर आशिल्ले. रियाज बेग आनी सुजन गोवेकार हांणी नगरपालिकेचे स्टँडींग कमिटीचेर बिनविरोध निवडून आयल्या खातीर पालिका मंडळाचे आभार मानले आनी तशेंच सगळे तरेचे मतभेद विसरून दिवचल शाराच्या उदरगती खातीर एकवटान आमी वावुरतले अशें म्हळें. सांखळी नगरपालिकेक आत्मनिर्भर आनी स्वयंपूर्ण करपा खातीर खास उपाय येवजण आंखतले. येवपी काळात योग्य नियोजन आनी आंखणी करून वायफळ खर्च टाळटले. तशेंच सांखळी नगरपालिका वाठारांत वृद्धाश्रम उबारतले असो थाराव सांखळी नगरपालिकेच्या पालिका मंडळाच्या बसकेंत घेतला. ह्या संबंधीची म्हायती दितना सांखळी नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू हिणें सांगलें की सांखळी नगरपालिका वाठारांत योग्य नियोजन करून हे मुखार उदरगत करतले. पालिका वाठारांत ज्यो बांयो आसात तांची जतनाय घेतले. तशेंच पालिका वाठारांतल्या रित्या सुवातांनी झाडां लायतले. हे मुखार पालिका वाठारांत बांदकाम जावपी इमारतींक हलको रंग दिवपाची तजवीज करतले. सांखळी नगरपालिकेक स्वयंपूर्ण आनी आत्मनिर्भर करपा खातीर पालिका वाठारांतल्या नागरिकांनी सांखळी पालिकेक सहकार्य करचें अशें आवाहन नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू हिणें केलें. ह्या बसकेक उपनगराध्यक्ष आनंद काणेकार, नगरसेवक ब्रह्मानंद देसाय, नगरसेविका निकिता नायक, दीपा जल्मी, आनंदी कामत, रश्मी देसाय, दयानंद बोरेकार आनी रियाज खान हजर आशिल्ले. दिवचल शारांत आदल्या पुलीस स्थानकाच्या सुवातेर जावपी भव्य सरकारी इमारतीचो पांयाभरणी सुवाळो हालींच जालो. ह्या सुवाळ्याक मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत मुखेल सोयरे म्हूण हजर आशिल्ले. तांचे वांगडा दिवचलचे आमदार डॉ. चंद्रकांत शेटये, मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेट, जिल्लो पंचायत अध्यक्ष शंकर चोडणकार, जिल्लो पंचायत वांगडी गोपाळ सुर्लकार, दिवचलचे नगराध्यक्ष विजयकुमार नाटेकार, जिल्लोधिकारी यशस्विनी जी, उपजिल्लोधिकारी निहाल तळवणेकर, आदले सभापती राजेश पाटणेकार आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. ह्या वेळार उलयतना मुख्यमंत्र्यान सांगलें की सरकाराच्या वतीन दिवचल शारांतल्या ह्या प्रकल्पात सगळ्या प्रकारच्या सरकारी सुविधा एकाच सुवातेर मेळपाची तजवीज जातली. गोंय सरकार आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोंय ह्या तत्वाचेर काम करता.
आमदार शेटये आनी प्रेमेंद्र शेट हांचेय उलोवप जालें.